मॅडम ही म्हारगाय दिसान दीस वाडत आसता आनी जे आमी वस्तू घेता तातूंत कॅमिकल आसता. आमी कितें करची कितें तरी. पळय तुवें तो एक चड्डा असो आम आदमीचो तेणें सांगला पळय ना, भाजी घेतल्या तेतून कॅमिकल, फ्रूट घेतले तेतून कॅमिकल, वखदां म्हटले तेतून कॅमिकल, सगळे हेतून कितें ना कितें न्हू मिक्स आसा आनी लोकांक घेवंक सुद्दां वयल्यान लोकांची सेहत बिगडटा. कोण तरी भुरग्याक दूद पिवोवंक जाय म्हणून दुदाचें पॅकेट हाडटा, पण दुदान सुद्दां मिस्तुरात मिक्स आसता. पळयलें तुवें, दुदान मिक्स आसता. ते भुरग्याक ताकद दिवपाक लागून जर आमी दूद हाडटा आनी त्या भुरग्याक जर आमी पिवंक सोदता जाल्यार ते भुरग्याक पिवंक मेळना. वयल्यान भुरगो तो घडटा आनी वयल्यान तेजी सेहत खराब जाता. ताका हें जें मेळोंक जाय हिंमत ती ताका मेळना. मागीर फायदो कितें अशें म्हणून तूं आतां विचारलें तें सारकेंच गजाल आहा. सरकाराचेर हेजेर लक्ष ना. कित्याक हे जे प्रोडक्ट जो तयार करता तेतून अशें दिसता मिलावटी प्रमाणे सरकाराक हितून भरपूर पयसो मेळटा काय कितें. आनी सरकाराक जाय की लोकांक अशेंच खावन लोकांनी काबार जावपाक जाय. तुका खबर आसा कोरोना वेळार पळयना, कोरोना हाडलो सगळ्या लोकांक म्हणजे हें घटोवपाक लागून जी पब्लीक लोक वाडल्या म्हणजे जे लोक चड संख्या जाल्या, जनसंख्या जेन्ना चड जाली तेन्ना हेंचे सगळे राष्ट्राचे प्रायम मिनिस्टर आसा पळय एकूच, सगळे भितुरल्या भितूर एक आसता. हे कितें करुया आनी तें कितें करुया अशें करून न्हू हे लोक आपल्या आपल्या स्वार्थाक लागून हे सगळे अशें करतात आनी दुसऱ्यांची वाट लायता. आतां तूं पळयना सिलिंडर आतां पळय युद्ध जालें म्हटलें आनी सिलिंडर 60 रुपया वाडलो. खबर ना आनी फुडें फुडें युद्ध हे कितले म्हयने उरतले, कितले सिलिंडर आनीक पयशे वाडटले. हे सगळे वाड करपाचेर खंय तरी घोटाळे करपाचे, खंय तरी सगळे पाड घालपाचे आनी मागीर पयसो काडपाचो खंय, जाल्यार हे अशा रितीनी सगळे नाटक कशे करीत रावता. कित्याक हे राजकारणी पळय आसा हे आपल्या देशाक चलोवपाक लागून हांकां खबर आहा खंय कोणाक कसो त्रास करचो आनी कोणा कडेन कितें हें करपाचें तें तांकां सगळें कळबेल आसता. किद्दे एक तूं बाजारान वखद भाजी खाल्ल्यार दोळ्यांक बरें म्हणटा, पण पळयला तुमी ती भाजी घरान हाडून केल्यार ताका जो स्वाद आमच्या भुरग्यापणान जो स्वाद आसलेलो तो स्वाद त्या भाजयेन आतां ना. दुसरी फ्रूट, तूं घरा कडेन व्हरोन दवरले ते फ्रूट तूं 1-2 दीस तर तेजे कडेन पळोवंक ना, ते सुकोवन ते कुसून सामके काळे पडटा. अरे काल हाडटा ते आनी आज कुसले. पयलीं 8-8 दीस घरान फ्रूट हाडून दवरले, 15-15 दीस फ्रूट हाडून दवरले कांयच जायना. हेंचें कितें आसा दुकानार हे लोक अशे कितें लायतात आनी कितें हें करता म्हणून कळना. तुमकां खबर आसा पळय फ्रूट एंड ड्रग्साचे जे ऑफिसर आहा ते वयतात धाड बीड घालतात, पण जे लावन येयल्ले आसा जे फ्रूट आसा सगळी कडेन ते पावना आनी सगळ्या कडसून लोकांक हे त्रास जाता. आनी फुडें फुडें म्हाका दिसता लोकांनी आपली जमीन बिमीन आसा ती लोकांक दिल्ली आसा आनी आपल्या जर जमीन इल्ली आसलेली कितें केळीशी लायले, कितें चिकूशे लायले आनी कितें बाकीचे फ्रूट नाका पण केळी तरी प्रामाणीक आमकां खावंक मेळोंक जाय. तुमी पळया बाजारान केळी सामकी एक दीस जाल्यार दुसरे दिसा काळी पडटा ती. घरा कडेन हाडल्या उपरांत ती काळी पडटा आनी तेजो तो स्वाद पयलींचो जो केळीचो स्वाद आसा तोय ना. म्हणजे कॅमिकलाचें प्रकरण वाडल्या कारणान ना भुरग्यांक दूद प्रामाणीक मेळना, तेलाच्या हितून मिलावट. पयलीं आमी खोबरेल तेलान कितें भाजताले आमकां दिसतालें वास येता बी म्हणून. आतां लोक घरान जे तेल काडटात ते लोक ते खोबरेल तेलानूच सगळें भाजता. कित्याक हे बाय येता रायका तेल, इस्का तेल, तुस्का तेल, कांयच लोकांक फायदो आसना. हे वयल्यान शरिराक नुकसान जाता आनी म्हणुनूच दिसान दीस रोग वाडलेले आसा. सगळ्या बाबतीन रोग वाडटा. तूं एक डायबिटीचें जर वखद घे तुका आनी किडनीक प्रॉब्लेम जाता, तुका हार्टाक प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे सायड इफेक्ट प्रत्येक वस्तू घेतल्या उपरांत सायड इफेक्ट जाता. सरकाराचें हितून बिलकूल लक्ष ना. कित्याक सरकाराक हें जाय कशें करून लोकांची जनसंख्या कमी करप हें सरकारान पळयलें. आतां तुमकां आनी एक बारीक गजाल सांगता ते SIR हाडली, अर्दे अदीक लोक काबार केले, अर्दी लोकांक भायर उडयल्या आनी आतां इलेक्शन आहा कशा रितीनी ते SIRानसून लोकांक जेंची नांव डिलीट केल्या ती परत घालपाक लागून कितल्यो कटकटी तूं पळय. अशें ते खंय तरी जनसंख्याक असो त्रास करप ह्या ज्या सरकारांचें काम जाल्लें आसा आनी लोक हेतून सफर जातात. आनी मिलावट भाजी पेक्षा हांव जाल्यार लोकां कडेन मागणें करतलें की तुमचो इल्लोसो जरी जागो आसा त्या जाग्यार बरी माती घालून तुमी भाजी तुमकां जी म्हणजे मुळो म्हणा तांबडी भाजी म्हणा, गड्डे म्हणा,
असले की जी भाजी हांव उत्पन्न करपाची आनी खावपाची, कित्याक कॅमिकलान तकली वयर काडपाची ना. आनी सकाळी केल्ली भाजी सांज म्हटल्यार पिड्ड्यार जाता, शिजयल्ली भाजी पिड्ड्यार जाता. अशी आमी आदले दिसा सकाळी भाजी केली जाल्यार दुसरे दिसा सकाळी सुद्दां ती गरम करनासतना दवरल्यार बरी उरताली. आतां तशें ना, कित्याक कॅमिकलाचें प्रमाण वाडलां आनी म्हणूनच हे सगळें अशें चल्लेलें. मॅडम, हे शेतकरी का मिलावट करिना, तर मिलावट करता कोण? पळय, शेतकरी कितें आसा, हाडटा शेतांतले वस्तू ज्यो बी आसा, भाजी आसा, तेंचे फळां बिळां कितें आसा, मंडी म्हणटा पळय न्ही, म्हणजे बाजाराचे लोक, वेपारी लोक पळय आसा, ते लोक ज्या जाग्यार रावता तांकां व्हरोन ते विकले वयता. आनी ते वेपारी पळय आसा, ते आपल्या फायद्यांक लागून ते असले लोकां कडसून, गरिबांच्या शेतकाऱ्या कडसून हे सगळ्यो वस्तू घेता आनी तांकां कॅमिकलाच्या उदकांसून काडटात आनी तेजे कॅमिकल मारतात, जावं तांकां कितें कितें करून तुमकां खबर आसा. तो माल चडान चड पयशान विकपाक वयचो, लोकां पर्यंत तो पावचो, पूण कशें चड दीस तो उरचो, तांकां लोकांचें पडोंक ना, तांकां त्या वस्तूंचें पडलां. म्हणजे जे फ्रूट भाजी आसा ते चड दीस टिकचे. लोकांचे अशें कॅमिकल घातलेली वस्तू खाल्ली की लोकांचे म्हणजे शरिराक जी हानी जाता ते तांकां पडोंक ना. तांकां पडलेले आसा ते जे तेंच्यांनी शेतकाऱ्या कडसून जे हे सगळे घेतलेले आसा ते कशा रितीनी चड दीस उरतले मंडीत आनी लोकां पर्यंत कशे पावयतले, आपलो फायदो कसो जातलो. शेतकाऱ्या कडसून जर 1 रुपयान घेतले जायत, तेजे 100 रुपया कशे ते लागीं करतले, हेच तेंचो वेपाऱ्यांचो धंदो आसता. वेपाराचेर जर आज सरकारान तेजेर लक्ष जर दवरलें, ताजे खरें म्हणजे लोकां पर्यंत शेतकऱ्यान हाडल्या बरोबर ते लोकां पर्यंत ती भाजी पावोंक शकता आनी लोकांचें बरें आरोग्य उरोंक शकता. पूण हेजेर लक्ष घालतलो कोण? कोणाक फावलेल्या? जाका तेका दादीचो बटव्याचो उगडास आसा आनी किद्याचो उगडास ना.